नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं प्राप्ती गांवकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. केंद्रान आदिवासी राजकीय आरक्षण प्रक्रिया केल्ल्यान एसटी खातीर राजकीय आरक्षण बेगीन दितले अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. देशांतल्या अस्तंत वाठारांतल्या अभियांत्रिकी निर्यातींत गोंय राज्य सगळ्यान नेटान वाडपी योगदान दिवपी राज्य म्हणून उदेलां. फाल्यां पणजेंत म्हजें घर येवजणेची कार्यावळ जातली. ह्या कार्यावळी दरम्यान 1000 जाणांक जमनीच्यो सनदी दितले अशी माहिती उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी अंकीत यादव हांणी दिल्या. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांच्या अध्यक्षते खाला आयज गोंयच्या शेक धनी संघटनांची पणजे पर्यटन भवनांत बसका जाली. ह्या वेळार शेक धोरण 1 वर्स वाडोवपाचो निर्णय जाला. आतां पुराय खबरो. केंद्रान आदिवासी राजकीय आरक्षण प्रक्रिया केल्ल्यान एसटी खातीर राजकीय आरक्षण बेगीनूच दितले अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. एसटी आरक्षणा विशीं कांय कायदेशीर प्रक्रिया करप गरजेचें आसा आनी ते दिखेन काम सुरू जालां अशी माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंयांत एनआयटीची भरती थांबोवची आनी गोंयकारांक प्राधान्य दिवचें अशी मागणी केंद्रीय शिक्षण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांचे कडेन केल्या अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. तशेंच तुये पेडणे हांगा आशिल्ल्या इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टराचें उक्तावण बेगिनात बेगीन जातलें अशेंय मुखेलमंत्र्यांनी जाहीर केलें. अमित शाहजीक आमी एसटी डेलिगेसीच्या विशयाचेर मेळ्ळा. तांच्यांनी ऑलरेडी म्हणजे जाता तितके बेगीन एक्सपडायट करप आनी पॉझिटिव्हली म्हणजे रायट्स जे आसा हे पॉलिटिकल रिजर्वेशन तो एसटी खातीर मेळपाकूच जाय. केंद्र सरकारच्या त्या दृश्टीन सगळे लिगली प्रयत्न सुरू आसात. जाता तितके बेगीन तांकां मेळटा. देशांतल्या अस्तंत वाठारांतल्या अभियांत्रिकी निर्यातींत गोंय हें सगळ्यांत नेटान वाडपी योगदान दिवपी राज्य म्हणून उदेलां. राज्याची अभियांत्रिकी निर्यात 2024-25 वर्सा $405.8 दशलक्ष आशिल्ली. ती 2025-26 वर्सा $550.6 दशलक्ष जाली आनी हातूंत 36% वाड नोंद जाल्या अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. ते इंजिनियरींग एक्सपोर्ट पश्चिम विभागाच्या 42व्या पुरस्कार वितरण सुवाळ्या वेळार उलयताले. ह्या वेळार तांच्या हस्तुकीं 92 एक्सपोर्ट इंजिनियरींग वेवसायिकांचो भोवमान जालो. I'm particularly happy to note that Goa emerged as one of the fastest growing engineering export contributors in the western region. Goa's engineering exports increased from $405.8 million in 24-25 to the $550.6 million in 26, recording the remarkable growth of the 36%. फाटल्या वित्तीय वर्सा भारताची निर्यात $122.3 अब्ज आशिल्ली जाल्यार 12 वर्सां आदीं ती 70 अब्ज आशिल्ली. देखून भारतांत निर्यात क्षेत्रांत वाड जाल्या अशें केंद्रीय वाणिज्य खात्याचे संयुक्त सचीव विमल आनंद हांणी म्हणलां. फाल्यां पणजेंत म्हजें घर येवजणेची कार्यावळ जातली. ह्या कार्यावळी दरम्यान 1000 जाणांक जमनीच्यो सनदी दितले अशी माहिती उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी अंकीत यादव हांणी दिल्या. ही कार्यावळ पणजे इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांझा सभाघरांत सकाळीं 11 वरांचेर जातली. ह्या कार्यावळीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आसतले. Tomorrow, a special district-level program has been organized at Menezes Braganza Hall at 11 a.m. in the morning for distribution of sanats and ownership rights certificates to different beneficiaries under the Majhe Ghar scheme. So these beneficiaries have been issued the orders and sanats under different schemes and across different talukas. So all the beneficiaries will be coming to the venue where the program will be conducted. ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावेल्यो खबरो.
पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांच्या अध्यक्षतायेखाला आयज गोंयच्या शेक धनी संघटनांची पणजे पर्यटन भवनांत बसका जाली. ह्या वेळार शेक धोरण 1 वर्स वाडोवपाचो निर्णय जाला. ताका लागून आदल्या शेक धोरणा प्रमाण अंदूय तेच नेम लागू जातले. तशेंच फुडल्या पर्यटन हंगामाच्या पयलीं परवाने दितले. 15 ऑगस्ट मेरेन हे परवाने जारी जातले अशें रोहन खंवटे हांणी म्हणलां. Check season sopla and as a special case every year instead of May 31st 10th of June पर्यंत ते मागतात तर 10th of June पर्यंत तांकां subject to the weather conditions तांकां permission दिल्ले. येता आसतना director of the opinion that how we go about with it. 3 वर्सां already शेक policy ह्या वर्सा सोंपता आणि ताजे खातीर decision was to either go with a new शेक policy or extend it by 1 year. The government and the department has taken a decision along with the शेक owners to extend the शेक policy by 1 more year. दर्यादेगांचेर नदर दवरपा खातीर आनी बेकायदेशीर वावराचेर नदर दवरपा खातीर ड्रोन पळोवणी सुरू करतले. तशेंच प्लास्टीक मुक्त आनी पर्यावरण पूरक वस्तूंचो शेकांचेर उपेग करप, शेकेथॉन संकल्पने वरवीं दर्यादेग वाठार मार्क करप तशेंच शेकांचेर वायफाय कनेक्टिव्हिटी उपलब्ध करप हे विशीं ह्या बसके दरम्यान चर्चा जाली अशी माहिती मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिल्या. उच्च शिक्षण मेळयतना विद्यार्थ्यांनी आपूण समाजाचे ऋणी आसात अशी भावना घेवन मुखार वचचें आनी तोच तांचो आनी समाजाची उदरगत करपाचो एकूच मार्ग जावन आसतलो अशें फोंडा पालिकेचे आदले नगराध्यक्ष आनी सध्याचे नगरसेवक रितेश नायक हांणी सांगलें. लायन्स क्लब ऑफ फोंडा, केजी आनी प्राथमीक शाळा तशेंच रवी नायक एज्युकेशन अँड चॅरिटेबल ट्रस्ट हांच्या जोडपालवान शाळेच्या विद्यार्थ्यांक तांणी शालेय साहित्याचे वाटप केले. ह्या कार्यावळीत नगरसेवक रितेश नायक, कुर्टी खांडेपार पंचायतीचे सरपंच नावेद तहसीलदार, फोंडा नगरपालिकेचे नगरसेवक आनंद नाईक, रूपक देसाय, लायन्स क्लबाचे उपराज्यपाल सुदेश बोरकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार विद्यार्थ्यांक नोकरी निर्माण करपी जावन आपल्या वांगडा समाजाक उबारपाचो यत्न करचो अशें आवाहन रितेश नायक हांणी केलें. गोंय विद्यापीठाच्या बॅचलर ऑफ वोकेशनल इन इलेक्ट्रॉनिक्स ह्या अभ्यासक्रमाची प्रवेश प्रक्रिया आयज सावन सुरू जाल्या. NSQF म्हळ्यार राष्ट्रीय कौशल्य पात्रताय आराखड्याच्या मार्गदर्शक तत्वांचेर आदारीत आशिल्ल्या ह्या कोर्सा खातीर फकत ऑनलायन पद्दतीन अर्ज स्विकारतले. इच्छूक उमेदवारांनी गोंय विद्यापीठाच्या समर्थ पोर्टलाचेर वचून 10 जून मेरेन आपले अर्ज सादर करूं येता. ह्या अभ्यासक्रमा खातीर एकूण 12 सुवातो उपलब्ध आसात. 12वी पास उमेदवार ह्या अभ्यासक्रमाक प्रवेश घेवपाक पात्र आसात. निवड जाल्ल्या विद्यार्थ्यांची वळेरी 17 जून 2024 मेरेन जाहीर जातली. हवामान. भारतीय हवामान खात्याच्या पणजी वेधशाळेन दिल्ल्या अदमासा प्रमाण राज्यांतल्या उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्ह्यांतल्या कांय सुवातींनी जोगलां आनी गडगडाटा सयत वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगाचे वारे मारून पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच फुडले 4 दीस पुराय गोंयान पावसा खातीर येल्लो अलर्ट जारी केला. परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. केंद्रान आदिवासी राजकीय आरक्षण प्रक्रिया केल्ल्यान ST खातीर राजकीय आरक्षण बेगीन दितले अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. देशांतल्या अस्तंत वाठारांतल्या अभियांत्रिकी निर्यातींत गोंय राज्य सगळ्यांत नेटान वाडपी योगदान दिवपी राज्य म्हणून उदेलां. फाल्यां पणजेंत म्हजें घर येवजणेची कार्यावळ जातली. ह्या कार्यावळी दरम्यान 1000 जाणांक जमनीच्यो सनदी दितले अशी माहिती उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी अंकीत यादव हांणी दिल्या. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांच्या अध्यक्षतायेखाला आयज गोंयच्या शेक धनी संघटनांची पणजे पर्यटन भवनांत बसका जाली. ह्या वेळार शेक धोरण 1 वर्स वाडोवपाचो निर्णय जाला. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्या फुडले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार. तीनों कॉलेज में